भाग्यवान कुर्साचे कुर्वेन निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरे जीवन जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषून तुवें दया केली. ताच्या माया औंकार मरे फात सस्त्याचे जिणेचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरे फात आमेन. महिमा बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवा स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवा स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रेम ते तुझो देवा स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आणि सदा सर्वदा आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो प्रत्येक तरानं आज आमी देवाक अर्घा दिवया, देवा वाकणया आनी देवाक स्तुती करया. कित्याक हो अप्रुबायचो दीस ताणें आमकां फावो केला. हर दिसा ताची काकूत आमच्या जिवितान वेगळी आनी वेगळी जावन आसा. कित्याक तो आमच्या जिवितान एक एक बासोवणी आमकां दिवन हर एक दिसा त्या बासोवणे वयर तो पाळटा. त्या खातीर आमी ती बासोवणी आज स्विकार करया, मानून घेवया आनी ताच्या सांगात रावया. पळया आयसाया चॅप्टर 48:17 पळया. सर्वेस्पर तुजो सडवंदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव तुका शिकयता. हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या फायद्याचे आज हांव तुका शिकयता. तुज्या फायद्याचे खंयचो फायदो तुवें जोडून घेवंक जाय, कितें करूंक जाय तें हांव तुका शिकयता. त्या खातीर म्हज्या मगचनो आमच्या मोतीन जायतीं चिन्नां आसा. हांव केदाळाय म्हणटा आमच्या जिवितांत जायतीं मांडावळ्यो आसात, जायते प्लॅन्स आसात. जावं फुरो ते जायनातल्या वेळार आमी निराश पावता, कांगाळ जाता, कावच येता, भिरांत दिसता, भियोन आसा. आखरी म्हणटा गी देवच ना गी, इतले मागल्यार देवान आयकोंक ना गी, कित्याक देव मुचे मागणे आयकना. जायतीं सवालां आमच्या मोतींत आसा. आज म्हज्या मोगाच्यानो आमचे फुडार कितें एक उणा सोडूंक जाय. सकाळच्या वेळा आमचो फुडार कितें, कशें चलयचे, खंय वन पावयचे, आमकां कशें उंच उबारचे हें सगळें देवाक कळीत आसा. कित्याक ताणें आमकां रचला, आमी ताच्या अधीन आसाव. त्या खातीर आमची दिश्ट ताचेर कांचोवन दवरूंक जाय आनी ताच्या सांगात आमी जियोंक जाय, ताच्या सांगात आमी जियोंक जाय. खंडीत जावन म्हज्या मोगाच्यानो तो जेजू आमकां वाट दाखयतलो, राखतलो आनी सांबाळटलो. आमच्या फायद्याचे कितें जाय, खंयचो आमकां फायदो मेळटा, कशें आमचे फुडार चलोवन व्हरूंक जाय देव जाणा. त्या खातीर सकाळच्या वेळा त्या देवा अर्घ येता आसतना म्हणया, सर्वेस्पर देवाक आज दिनवासून गावया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासुया. कित्याक तो बरो आनी काकुळदार जावन आसा, तो आमचो मोग करतलो जावन आसा, तो आमचो आसरो आनी भरवसो जावन आसा. सांगात म्हणून गायनाद्वारे ते जेजूक आमी अर्घ दिवन म्हणया. सर्वेस्पर देवाकास देसायचो भोवर्तो सर्वेस्पर देवाकास देवाक अर्घ दिवया, ताका वाकणया, ताका आमी दिनवास्यानी म्हणया. महान कार्या विचित्रा केल्या
उजव्या हाताक मर्सोना बसतलो जियेतलो अद्भुत ताची सगळी बोलणी सर्वेस परदेवाकास देवाकार का दिव्या वाकण्या निर्वासिया हर एक दिवसा जीवित विचित्र अद्भुत कर्णसा सर्वेस पर देवाकास निर्वासुकाव्या म्हज्या मगाच्या त्या सोम्याक आजार काय दिता आसतना आज आमी हांगाची 2 टेस्टमनी आयकुया ताका आमी स्तुती करया. हांव जेसिंता पेरेरा मीरा रोडतान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयलीं सुद्दां म्हाका हेवी एसिडिटी गॅस प्रॉब्लम आनी हाताचे रॅशेस येवन म्हाका मस्त त्रास जाताले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ते रिपीट करीत आसतना आतां म्हाका मस्त बरेंपण आसा. तशें दुसरी जावन आसा म्हज्या भावा खातीर. ताका डायबिटीस वाडून ताका मस्त त्रास जाताले. तेजी वेट देवात वयताली आनी ताका काम करूंक जायनातलें. हाता पांयांक बळ नासतना त्रास जाताले आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आतां म्हज्या भावाक बरें काम मेळ्ळां आनी ताका बरी भलायकी दिला. तशेंच म्हज्या तिसरें जावन आसा म्हज्या भयणीच्या नातवाक फिट्स येवन ताका मस्त त्रास जाताले. आतां तो बरो आसा. तशेंच म्हज्या भयणीच्या दुवेक आनी जांव्याक कॅनडा वचून ट्राय करीत आसली आनी आतां तांकां काम मेळून ती कॅनडा पावली. तशेंच भयणीच्या पुताक सैरीक मेळनासतना मस्त आमी सैरीक पळयत आसली आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक मागूंक सांगलें. आतां ताका सैरीक लागून तेजे सप्टेंबरान काजारी जालें. अशें आमकां ल्हान व्हड मस्त उपकार धन्या जेजून केले. त्या देखून हांव काळजांतान उपकार बावडटां. तशेंच ब्रदर प्रकाश ताज्या टिमाक ब्रदर सिस्टर तशेंच फादरां खातीर हांव मागतां. तशेंच हांव धन्या जेजू की काळजांतान अर्गां भेटयतां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळप तुका सोम्या जेजू, जय जयकार तुका सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. हांव बेरिंतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक कशी व्हरतां. पयल्यान पयले म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतान अर्गां दितां. म्हजे थंय आनी म्हज्या कुटुंबां थंय साबार उपकार फावो केल्या खातीर. म्हाका ह्या म्हयन्यान मंथली पिरियड जावंक नासले, त्या देखून हांव मस्त भिवून आसले. हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केले. म्हाका ब्रदराच्या टिमांत हांव एक ब्रदरान एक वर्ड ऑफ गॉड दिले. हांव आनी म्हजी कुटुंबाची डेली रिपीट करनासले आनी हॉस्पिटलाक वचून दाखोवन आयले. डॉक्टरान म्हाका 1 हप्त्याचे टॅबलेट दिले. 1 हप्त्या उपरांत जाता म्हूण हांव चिंतून आसले, पूण हांव 1 हप्त्या उपरांत वेट करनासले. तरी म्हाका पिरियड जावंक नासले. दनपारां सक्रामेंताचे आराधना टायमार हांव दिंबी घालून रडून आराधना टायमार मागून आसले. आराधन एंड जाता म्हणटना म्हाका तेच घडये पिरियड जाले. इतले व्हडा जाप केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांतान अर्गां दितां आनी हर एक कश्टा वेळार देवान आमकां राखून व्हेला आनी आदार दिला आनी आमकां तसो आदार दिवनूच आसा. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, आराधन तुका जेजू. आनी म्हजे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टीम आनी सोर्या जकांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांव कामाचेर देवाची दारार बेसांवां ओतून दी म्हूण मागता. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26 तो तुमकां आदार दिता. पवित्र आत्मो आमकां जण एकल्यांक आदार दिता. सांगाता म्हणया तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कितें आनी कशें मागचे ते आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी विसरूंक जायना ते आत्मोस आमचे खातीर आपल्या आस्कार सुस्कारांनी विनंती करता. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13. आतां पळय, पवित्र आत्मो आमकां चलयता. पवित्र आत्मा आमकां चलयता. ह्या वेळार सांगाता म्हणया साताचो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण साताक व्हरून पाठयतलो. तो आपल्या सक्तीचे कांयच उलोवचो ना. आपणे आयकल्लेच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. आतां जॉन चॅप्टर 14 वर्स 26. तो तुमकां शिकयता. पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता कितें करचें, त्या दाळाक खंय उबें रावचें, कशें उलयचें म्हणून पवित्र आत्मा तुमकां शिकयता. आतां म्हणया पूण म्हजे नवी बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासां हाडटलो. रिव्हेलेशन चॅप्टर 2 वर्स 7. तो तुमचे कडेन उलयता. पवित्र आत्मा तुमचे कडेन उलयता. सांगाता म्हणया
पवित्र आत्मो पवित्र सभेक सांगता ते आयकोंक मन आसा तो आयकोंक जैते वन जातल्यांक देवाच्या वैकुंठांत आसल्या जिविताच्या रुखाचे फळ खावचे हक्क हांव दितालो. 1 कोरिंथियन चॅप्टर 2:10. पण आपल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमकां ह्यो संगती उगड्याप्यो केल्या कित्याक पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गुण संगतेची लेगून सोदना करता. प्रेज जालो. हांव अनिता. हांव म्हज्या पुताची साक्षी सांगूंक आशेता. म्हज्या पुताक पोट दूख आसलें. 2 म्हयने तो न्हू पोट जाले. 2 म्हयने जाले. कितले वखद केल्यारी उणेना जावना. ब्रदर प्रकाशक पिटिशन घाल्लें. आमकां ब्रदर प्रकाशन देवाचे उतार जोस्वा 1:9, ಜೆರೆಮಿಯಾ 29:11, ಜೆರೆಮಿಯಾ 41:10 आमी ते रिपीट करून आसले 10-15 फावटी. आतां म्हज्या पुताक 2 दिसांनी कंप्लीट उणें जाला. म्हज्या पुताक मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं दी. हालेलुया हालेलुया. म्हजें नांव हेल्मा. हांव दुबयतावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. हांव कामा खातीर दुबय येवन पावल्लीं. हांवें मस्त इंटरव्यूज अटेंड केल्ल्यो जाल्यार म्हाका एक जॉब फावो जावंक ना. हांवें म्हजें पिटिशन ब्रदर प्रकाशाक सेंड केलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदांच रिपीट करत आसलीं. आनी एका हप्त्या आदीं म्हाका एक बरें काम फावो जालें. इतलें व्हडलें जॉब केल्ल्या धन्या देवाक हांव वर्गां दितां. आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटा. लव यू जीसस. थँक यू जीसस. हालेलुया हालेलुया. प्రైజ్ द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 3:25 येतावन जुवांच्या थोड्या दिसा आनी जुदेवा मदे एक तर्क उठले. 26 वाचया आमी. ते जुवांव सरशी येवन म्हणाले, जुवांव सरशी येवन म्हणाले, मेस्त्री योर्दान न्हंय पलतडी तुजे सांगाता आसलो पळय ताचे विशयान तुवें साक्ष दिल्ली. आतां तोच स्नान दिता आनी सगळी ताचे सरशी वेतात. जुवांव तांकां जाप दिली, देवान दिल्ले खरीत कोणाकी कितेंच मेळना. देवान दिल्ल्या जुवांव अपुरबायेन जाप दिता पळय. हांगा म्हणटात जुदेव म्हणटात गे थंय तुवें ते साक्षी दिल्ले पळय तो आतां सगळ्यांक पवित्र स्नान दिते आसा. आज तो वर्तो जाते आसा. तूं ल्हान ल्हान जाते आसे विशय कितें म्हण ताकाच हांगा म्हणटा की जुवांव अपुरबायेन म्हणटा की वर्स 27 परतून वाचया आमी. जुवांव तांकां जाप दिली, ताका जाप दिली, देवान दिल्ले खेरीत देवान दिल्ल्या खेरीत कोणाकी आमकां मुखार वचूंक जायना. म्हज्या मोगाचें हर एकल्यांक दिवचें देणें देवान जावन आसा. विंगड आमकां देणी दिला जावं फ्रो. एकल्यांक पिडे सांबाळचे, आनेकल्यांक प्रीच करचे जावं फ्रो, आनेकल्यांक माथेरांतून मागचे. हर एकलो विंगड देणी पवित्र आत्म्याची मेळून आसा तुमकां. आज बापूरबाई शर्माव दिवचे हर एकल्यांक विंगड देणें देवान आमकां फावो केला. त्या खातीर स्नानीक जुवांव म्हणटा की देवान दिल्ले किरीत कोणाकी कितेंच मेळना. वर्स 28. हांव क्रिस्त न्हय पूण ताचे फुडल्यान धाडलेलो पूण हांवें तुमकां सांगल्यांक तुमीच साक्ष. वर्स 29. जाची वकल तो होरेत पूण सरशीन आसा तो धेडो होरेताचो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आतां म्हजो. तो वाडत वचत जाय. हांव ल्हान जायत येजय. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू हांव होरेत सांगात रावचो देडो जावन आसा. मात्र न्हय की प्रत्येक तरा म्हणटा की होरेत असो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. स्थानीक जुवांवचे काळीज पळया वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आतां म्हजो. आतां असलो भरपूर संतोष म्हजो. वर्स 30 पळया तो वाडत वचाचे. जेजून वाडत वचूंक जाय कित्याक स्थानीक जुवांव तोच सडवंदार. जेन्ना जेजू स्थानीक जुवांवले पवित्र स्थान घेवंक गेले हांव योग्य न्हय म्हण चिंता जावं फ्रो. तेन्ना जेजू म्हणटा अशेंच आसूं दी. म्हज्या मोगाचें न्हू आतां स्थानीक जुवांव म्हणटा पळय तांकां ताणें वाडोवन वचूंक जाय. ताणें कोणें जेजून सडवंदारान हांवें ल्हान जायचें.
पळय म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितान केदाळा म्हणी आमी कोणा उत्तेजन दिला गी. फर्स्ट पॉयंट स्थानीक जिवांची एक चिंता पळया आनी त्याचे प्रेरण पळया. ताणें वाडोवन वाडोवन मुखार वचूंक जाय. ही म्हजी आशा, ही म्हजी खुशी, ही म्हजी खुशालकाय. परतून म्हणटा पळय आमकां देवाचे उतार थंयसर 29 परतून पळया. ताची व्हंकल आनी होरेत पूण सरशीन आसा तो देडो. होरेत असो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. होरेत असो ताळो आयकून वर्तो संतोष भोगता. असलो भरपूर संतोष आता म्हजो. आज म्हणल्यार हांव देडो त्या खातीर वर्तो संतोष आता म्हजो जावन आसा. ताचो ताळो आयकून हांव संतोष भोगते आसा. संतोष भोगते आसा. परतून पळय म्हज्या मोगाचें ताणें वाडत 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 वयर वचचें. हांवें सकयल सकयल येचें. आमच्या जिवितान बापुरबान एक नियाळ करूंक जाय. आज म्हज्या जिवितान एकल्याक म्हण उत्तेजन दिलां की निस्वार्थ रितीन हांवें हेल्प केला की न्ही की स्वार्था खातीर कर. हांवें केला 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 म्हण 100 जाणां सांगला की तांची नांवां पाड केला की तांकां सकला घाला की तांचे वायट चिंतला की म्हज्या मोगाचें हर एकल्याक कित्याक म्हणल्यार त्या अरण्य ताळो मारी ताळो कित्याक म्हणल्यार जेजूच्या येण्याक पळोवन जॉन चॅप्टर 1:29 एक घडी बर वाचया. जॉन चॅप्टर 1:29 भोव आपुरबायन स्थानीक जिवांव त्या सुवातेर म्हणटा की दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या समेस्तांक पळोवन स्थानीक जिवांव म्हणटा की पळया देवाची शेळी. पळय ही जावं देवाची शेळी. जेजूक पळोवन म्हणटा ही जावं देवाची सगळें आयका सारके सगळ्यांक सांगता म्हण जेजूक पळोवन म्हणटा की ही जावन आसा देवाची शेळी. संसाराची पाप काडटा ती. म्हजे उपरांत येता एकलो तो म्हजे आदी आसलो. जेजू आराम आनी अंत जावन आसा. जेजू आल्फा आनी ओमेगा जावन आसा. जेजू काल आज आनी सदांकाल जावन आसा. तो म्हजे प्रास पयले स्थान तो घेता. म्हजे प्रास पयले स्थान घेता. त्या खातीर स्थानीक जो ताणें वाडोवन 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 वयर वचचें आनी तो होरेत ताचो ताळो आयकून हांव खुशान आसा. संतोशान भरला. म्हज्या मोगाचें आज आमच्या पेल्या ते आमी जेजूक पळोवंक जाय. आज म्हज्या इश्टांतय म्हज्या फ्रेंड्सांतय म्हज्या कुटुंबाच्या सान्यांतय हांवें जेजूक पळोवंक जाय. स्थानीक जिवांव बरी आमी सांगूंक जाय. म्हज्या गांवान वाडोवन वाडोवन मुखार वचूंक जाय. म्हज्या बायलेन वाडत वाडत मुखार वयर वचूंक जाय. हांवें सकयल आसतरी व्हडना म्हज्या भुरग्यांनी वाडोवन मुखार वचूंक जाय. आज म्हजे दुस्मान कोण म्हजे विरुद्ध आसात म्हजें नांव पाड करतात जावं फुरो कोणीय बरें काम करता उत्तेजन दिया. बरें तूं करनासाय थंय ल्हानशें एक सूख सोदून सकयल घालचें न्ही. आज स्थानीक जिवांवचे भोव अपुरबायेचे एक पॉयंट आमच्या जिवितान भोव अपुरबाय नियाळ करूंक जाय. ते पॉयंट आमच्या काळजांत दवरूंक घेवंक जाय. ताणें वाडत वाडत वयर वचूंक जाय आनी हांवें सकला येवंक जाय. आनी जेजूची रास पदवी आमच्या जिवितान पातकां कांटाळून नवें जिवितान आमी आयिल्ल्या वेळार जेजू आमच्या जिवितान वाडत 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 वयर वेता आनी पाताक आमचे तो सकयल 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 देंवन काल्वारच्या क्रुसाच्या मळार पडटा. जेजूक आमच्या जिवितान पयलो जगो दिवंक जाय. परतून म्हणटा कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें नाच जाल्यार जायत्यो संवसारी संवयो आमच्या जिवितान वाडत वाडत वयर वेता. जावं फुरो जेजूक आमी सकयलो जगो दिता. जावं फुरो म्हज्या मोगाचें थोडी वायट संवयो राग मोसोर गर्व जावं फुरो थोडी कर्तुवां आमचे जितो वाडोवन वाडोवन वयर येता. जावं फुरो आज त्या संवयेक सकयल घाला कार्य काल्वारच्या क्रुसाच्या मुळार जेजू वाडत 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 म्हज्या जिवितान वयर वचूंक जाय. आज म्हज्या जिवितान जेजून वाडोवन वाडोवन मुखार वयर वचूंक जाय. खंडीत जावं जेजूक आज वयर उबारा. जेजूक वयर उबारा. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें आज आमचें जिवीत नंदन जातलें. जॉन चॅप्टर 3:17 पळया.
जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 म्हणटा की देवान ह्या संवसार असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ता ताणें समर्पण दिलो. वर्स 17 कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसाराक धाडलो, ह्या संवसाराक धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हयच न्हय, बगार ताचे मरिफात बगार जेजू क्रिस्ता मरिफात संवसाराची सडवण जावच्याक मगे मुखार पुताक सत मानलेल्यांची नीत जायना, पूण जो कोण ताका सत मानिना तो देवाच्या एकल्याच पुताक सत मानिना. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगचनो आज जेजू क्रिस्ताक सत मानूंक जाय. आज जेजू क्रिस्ताक सत मानल्या द्वारे आमकां जणकल्या बाचावी सुटका सडवळ आज आमकां फावो जातले. आज एक मोठो एक नियाळ म्हज्या मगचनो, हो नियाळ आज ताणें आमच्या जिवितान वाडोवन वयर वचूंक जाय. कोणें? जेजू. आमचे भितर थोडी संयो मोसो हागे गर्व राग कोणाकी निंदा करची, आडपाय दिवची, सकयल घालची, कुतांत्र करची असले सगळे सोयो कालवारच्या कुर्साच्या मुळान पडोवंक जाय. खंडीत जावं तेन्ना आमी रियली त्या सोम्याच्या मोगाची जावन आसता आनी खंय येता तो जेजू आमकां राखून सांबाळून आमचो फुडार आशिर्वादांनी बेसांवांनी भरून नंदन जाल्ले कुटांव म्हजे आनी तुमचे जातले. त्या खातीर ह्या सकाळच्या दिसा सानीक जो हांव बरी आमच्या जिवितान म्हणा जेजू तुवें आज म्हज्या जिवितान वाडात वयर वचूंक जाय आनी म्हज्या जिवितान खंयचीय संवय येवं दी ती सगळी तुज्या पांयाशी पडोवंक जाय. कित्याक तोच म्हजो आसरो, तोच म्हजो बरवसो, तोच म्हजो जीव दातार जावंक जाय. तुज्या शिवाय दुसरो देवच ना. खंडीत जावन त्या जेजूचेर पातया म्हज्या मोगाचेर हर सकाळी एक ल्हानशा संवयेंतल्यान भायर येवंक ट्राय करया. आमी जेजूचो आदार मागया. आमकां जाय जेजू, कित्याक आमी ताच्या सांगात रावंक जाय. आमचें जिवीत नंदन जाल्लें जातलें. आमेन. परतून म्हज्या मोगाचेर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मागया ह्या वेळार आज खंयची सकत आमच्या जिवितान वाडत वयर वता जाल्यार ते सकत आमी कालवारच्या कुर्साच्या मळार पडून दी. जेजू मात्र आमच्या जिवितान वाडत वयर येवन दी. मोगाळा जेजू आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार दवरता. तुज्या भगवंतानी अमोलीक रक्तान आज आमकां नितळ कर. सगळ्या वायटांतावन, विघ्नांतावन, अनवरांतावन आमकां सुटका लाभय. तुज्या सक्त्यान आमकां भर, तुज्या पदवेन आमकां भर, तुज्या देण्यान आमकां भर. जेजू आज आमी मागता जेजू, कितल्या लोकांनी आमचेले माग म्हणला जेजू. एक हेरां खातीर मागचे एक निर्मळ काळीज म्हाका आज रचून दी. हेरांचे सुसरे बगचे, हेरांक बुजोवचे काळीज आज म्हाका दी जेजू. दुसरे एक बोगसाण्याचे काळीज म्हाका दी जेजू. एकामेकांक समजून घेवचे काळीज आज म्हाका दी जेजू. जेजू आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, कामनांतल्या भावंडांक मात गरजेवंतांक जण एकल्यान तुज्या मुखार उबारता. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, आज कोणी खंतीन बेजारान बुडोवन आसा, टेंशन आसा, जण एकल्या बोळ जिवीत परिवर्तन कर. तुज्या स्पिरितान भर, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. सर्वेश्वर देवाकास दिनपासून काव्या दिसायचो भोवतो उल्हासांता. सर्वेश्वर देवा, सर्वेश्वर देवाकास दिनपासून काव्या दिसायचो भोवतो उल्हासांता. सर्वेश्वर देवाकास दिनपासून काव्या दिसायचो भोवतो उल्हासांता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचो दीस वर्तो जावन आसा. उल्हासान गावया, उल्हासान रावा, संतोषान रावा. निरासपण तुमकां सण नसुनी बरी भलायकी जेजूच तुमकां आयचे दिसा दिवं दी. मोतीचें समाधान तो जेजू दिवं दी. खंयची पॅटिशनां तुमी आयचे दिसा घाला ती सगळी पॅटिशनां तोच जेजू तुमकां आदारा पावोवन दी. आज तुमकां बळवंत करून दी ताच्या मोगान. त्या खातीर एक मोठे उतार जेजू आमच्या जिवितान वाडत वयर वचून दी. आमचे भितर सगळ्यो करण्यो कालवारच्या सकयल कालवारच्या कुर्साच्या मळान पडोवन दी आनी ताच्या मोगाची भुरगीं आमी जावया. मोगाच्या न्हू विशेष मांडावळ हांव कंटिन्यू एनावन्स करनात आसा.
एप्रिलाच्या 23 थावन 28 म्हळ्यार ह्या आयतारा कोंकणी महोत्सव रेसिडेन्सियल रितीन डिवायन रिट्रीट सेंटर मोरिंगूर त्या सुवातेर एक हप्तो आसतली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर हांव आनी एंटायर टीम फादर फ्रँकलीन आनी जायते ह्या सकाळी त्या सुवाते बिस्पांनी आसतले. कोणा येवंक मन आसा दयेन येया. हे कोंकणी महोत्सवांत तुमी भाग घेवन आत्मीक सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या एप्रिलाचे 28, 29, 30 आमची ग्रेट इनर हिलींग रिट्रीट आसा. म्हज्या काळसाचे काय तुमकां जायती पिडा आसा फुरो, जायते असमाधान आसा फुरो, इन्नर हिलींगान 3 दीस बसा. हे सगळी अडकळ्यो आमकां सोडून वेतली आनी एक नवी जिवीत नवी सकत तो पवित्रत्व आमचे देंवयतलो. सुखान आसतना ह्या रिट्रीट हजार जाय थोडीच नांव आमचेले आसा. सुखान आसतना येया आनी स्वामीचे सकत अनुभव करा. 26, 27, 28 मे कपल्स रिट्रीट आसा. जून 23, 24, 25 विधवां खातीर विशेष मांडावळ. ह्या रितीन पयलेच आदीस तुमची नांवां बूक करा. तसो जेजू तुमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी. हर एका वेळार जेजूक इनवायट करा, सुकाय नाकात. आमेन. 4 टेस्टिमनी परतून आयकुया. Hello, I'm Royston Machado from Goa and आमी petitionाक गेलोली for my visa process and admission लागून. म्हणजे विजा प्रोसेसय जाले आनी एडमिशन जाले आनी हांव आतां जर्मनी पावलेले आहा. देवाक आर्गां आनी वाखाणा दिता. I am Sheila Alva from Mumbai. I want to give a testimony. My brother Walter, who was operated for angioplasty, it was successful and he is recovering now, but he's still on ventilator. I request you of your prayers. Keep him continue in your prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I was reading the Psalm 107:20, which was given to me for his healing. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव आल्फा UK सावन उलयतां. हांव म्हजी टेस्टमेंट दिवपा आशेतां. आमी हॉलिडेजांक गोंया येयली तेन्ना म्हज्या चेड्याक जोर येवपाक लागलो. ताका आमी डॉक्टरागेर व्हेलो. डॉक्टरा येतना ताची दोनूय हाताची बोटां लॉक जालीं. आमी परतून डॉक्टराक फोन केलो. डॉक्टर म्हणूंक लागलो ताजें कॅल्शियम ड्रॉप जाला, ताका GMCन एडमीट कर. आमी बेगीन GMCन व्हेलो आनी GMCन ताका कॅल्शियम ड्रिप्स लावन ताची दोनूय बोटां सुटलीं. ताका 3 दीस जाले जोरूच येतालो. डॉक्टर म्हणूंक लागलो आमकां खबर ना ताका कसो जोर येता तो. ताचे सगळे ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आहले. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घातली आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी दोगांय रिपीट करीत आसलीं. 4th डे ताका परतो ब्लड रिपोर्ट करूंक काडलो आनी त्या उपरांत ताका कळलें ताका डेंगू फिवर म्हूण. तेमी डेंगूचो ट्रिटमेंट स्टार्ट केलो. तो आतां बरो आसा. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी हांवें म्हजें फ्लॅट रेंटाक दिल्लें आनी कोविडा टायमार म्हणजे टॅनंट म्हणपाक लागलो म्हाका तें रेंट फारीक करूंक जावचें ना, म्हाका कांय बिजनस ना. हांवें सांगलें ताका तूं म्हाका मागीर फारीक कर. आनी हांव ताका फोन करता तेन्ना तो म्हजो फोन उखलना जालो. 2 वर्सां पासून ताणें म्हाका रेंट फारीक करूंक ना. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज घातली आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदां रिपीट करीत आसलें आनी आतां 29 सप्टेंबर ताणें म्हजे सगळे पयशे फारीक केले. ते बसात हांव जेजूक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक ताच्या टिमाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमीन. हांव म्हज्या भावजेची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. भावजेक घुमटा कडेन रायट सायडीक लिंफ नोड्स उदेल्ले देखून डॉक्टरा कडेन चॅकअपाक वेताना ताणें बायोप्सीक आमकां एडवायज केल्लें. सो आमी बायोप्सी टेस्टिंगाक आमी केलें. त्या टायमार ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें आनी ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें तें आमी रिपीट करनासलें हांव. तशेंच बायोप्सी रिपोर्ट 1 हप्तासून आमकां बायोप्सी रिपोर्ट मेळ्ळो. तो रिपोर्ट आमकां देवान फोव केलो. तातूंत एक कॅन्सर टायपाचें आसता तर जाल्यारय तातूंत बॉडीक हार्म जावचें खंयचेंच ना तातूंत. देखून जाय जाल्यार 3 म्हयने ऑब्जर्वेशनाक दवरून पळोवन मागीर परतून टेस्ट चॅकअप करन जाय जाल्यार ट्रिटमेंट गरज आसा जाल्यार ट्रिटमेंट करयत म्हणून डॉक्टरान सांगलें. देखून इतलें व्हडलें अजाप आमकां फोव केल्ल्याक धन्य देवाक आमी अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमी बरें मागता. देव बरें करूं.